ही दृश्य आहेत दक्षिण गोव्यातली. दक्षिण गोव्यात सकाळी वादळी वाऱ्यासह जोरदार पावसानं हजेरी लावली. यात वेगवेगळ्या ठिकाणी झाडं उन्मळून पडली असून काही ठिकाणी घरांवर झाड पडल्यामुळं घरांचं नुकसान झालंय. काकोडा कुडचडे हांगा धनगर वाड्यार हे एरियेक एक रिना हे बायलेच्या घरार वीज पडोवन तेजे खूब हानी जाल्ली आसा. तिकाय मार लागलेलो आसा. वीज जेन्ना अचानक येयले तेन्ना सगळें वायरींग जळोन गेली. ती खंय रांदताली किचनाक, तेन्ना अचानक वीज येयल्ले कारणान जे फातर फुटले, वणद फुटली, तेन्ना ते खंय तरी एक फातराचे कुडके येवन तिच्या तकलेर बसले, तिच्या आंगार बसले आनी ती खंय तरी एक जखमी जाल्ली आसा. तशेंच तेजी जी घरांत जे सामान आसा तें जळमळा पडलें, तेंय बी तेंचे डॅमेज जाल्लें आसा. आनी तिजी एक मागणी आसा की आतां तिच्या घरांतलें सगळें सामान सगळें डिस्ट्रॉय जाल्लें आसा. कुडचडे इथल्या घरावर वीज पडल्यामुळं एका महिलेच्या घराचं मोठं नुकसान झालंय. आज सकाळी पहाटे 5:30-6च्या सुमारास ही घटना घडली आहे. वीज पडल्यामुळं घराच्या भिंतींना भेगा पडल्यात. स्वयंपाकघराचं देखील मोठं नुकसान झालंय. घरातल्या काहींना किरकोळ जखम झाली आहे. तसंच वीज पडल्यानंतर घरात आग लागल्याची माहिती या महिलेनं दिली आहे. घराच्या ढाचा निर्मितीसाठी वापरलेल्या लाकडी खांबांना सुद्धा ही आग लागली होती. घटना घडल्यानंतरचा एक व्हिडिओ समोर आला असून त्यात घरातील भांडी, इतर वस्तू आणि काही भिंतीचे मोठाले भाग खाली कोसळल्याचं दिसून येत आहे. सकाळी 5:30-6च्या सुमारास झोपेतून उठल्यानंतर ही घटना घडली. वीज पडताच आग लागली आणि त्यामुळं घरातील विद्युत पुरवठा खंडित झाला. घराच्या छपराचा भाग खाली कोसळला असून घरातील इतर साहित्याचं देखील मोठं नुकसान झालंय, असं या महिलेनं सांगितलंय. ते सगळे सकाळी हांव उठून सकाळी रांदलें. रांदतना वीज येयली भितर आनी सगळे जे लायटीचे सगळो उजो पेटलो आनी हें जालें, म्हाका हांगा धडको लागला, सगळी साल गेल्या आनी हाती बी मार लागला. कितें लॉस कितें जालें आसा भितर? सगळी लायटीची वायर, आयदनां बी सगळी फुटली, आयदनां वयर आसलेली ती सगळी सकयल पडली आनी उजो पेटलो आनी भिंत सगळी फुटून चिरी बिरी सगळें भायर पडला. कितल्या जाल्लो? सकाळी 6 सुमार. सक सुमार. हय पळय हांगा लागला आनी हांगा लागला तकलेक, केंसां भितर आनी हात पळय दुखता हांगा. आर्थिक परिस्थिती हालाकीची असलेल्या महिलेनं झालेल्या नुकसानाची आमदार आणि मंत्री निलेश काब्राल यांच्याकडे नुकसान भरपाईची मागणी केली आहे. तिणे एक मागणी केल्या स्थानीक आमदार तशेंच प्रशासना कडेन की तिका खंय तरी एक मदत करची. कितलेशेच हजाराची तेजी हानी जाल्ली आसा. तशेंच जे सायडीन लोक आसात आनी जे तेंचें घर आसा एकदम बिकट गरीब परिस्थिती आसा, त्या कारणान खंय तरी एक सरकारान तेंची मदत करची अशी तेजी मागणी आसा. दरम्यान दक्षिण गोव्यात सकाळी वादळी वाऱ्यासह पावसानं हजेरी लावली. यामुळे जिल्ह्यातल्या वेगवेगळ्या भागात झाडं उन्मळून पडली आहेत, तर काही ठिकाणी घरांचं मोठं नुकसान झालंय. तर वीज खांब कोसळल्यामुळं विद्युत पुरवठा खंडित झालाय.